गोयचे नामनेचे लेखक जाणी गोयचे साहित्याक आणि भौसाक अंतरराष्ट्रीय थरार पाविले पुंडलीक नारायण नाईक म्हणजेच तुमचे आमचे सगळ्यांचे दादा तांची एक ल्हानशेवी कविता तुमचे सभागृहात मांडटा आणि हांव म्हजे दोन शब्द आटोपते घेता. म्हजे कवितेचें नांव जावन आसा आमी जावन गेले. आमी येवन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले. आमीच आमकां उखला पासून गा थेयले तुळशीचे पिडयेर, ह्या देहाचो निवेद्य वाडलो देवचाराच्या वाडयेर. भर दनपरच्या वतात आमी आमकां घेतले तिजून, उमासा राती मध्यानीचेर बयाक खाल्लो बाजून. आमी असली कुळां, आमी असली मुळां, गुंथून इंगळे हुमकणातले गळ्यात घालपी झेले. आमी येवन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले. आमीच आमची निमणी घाट वाजोवन घातलें पेरगांव. आंगार काळी नेसणां घालून व्हडलें काडलें पुरसांव. मुकुट काट्याचो घालून माथ्यार तेळून घेतलो संवसार. रक्ताच्या तांबड्या लेत्रांनी रचलो नवो करार. आमीच आमचे धनी, आमीच आमचे स्वामी, आमीच आमकां खुर्साचेर उबेच खेळोवन घेतले. आमी येवन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाच्या गीत आमी गावन गेले. गाळी नाळींची बर दर्यांतली आमी बुडयली तारवां, ह्या हातांनी शिंगां कोचून परती धाडली मेरवां. आमचे सरये, आमची शेतां शिमेर मारले खुटे, आमीच आमचे भाग्य फळयले फुलोवन रानात बुटे. आमी म्हणून हे केले, आमी म्हणून हे जाले, पेजे मुखार शेवटून मारले अमृताचे पेले. आमी जावन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाचे गीत आमी गावन गेले. आमी शांतीची, करुणेची, नमळाईची बाळकां. दिव्यत्वाच्या मुखार आमी मान बायगल्ली शाळकां. आमच्या काळजात सदांच पेट्टा उजवाडाच्यो सुडयो, आमच्या कळसार सदांच दोलता जैताच्यो गा गुडयो. आमी न्हय भिजळे, न्हय बाबत गळे, सत्याची गर्जना करतना आमी कोणाक ना भिले. आमी येवन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले, गीत आमी गावन गेले, पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले, गावन गेले.